सरकारान रेशन कार्ड धारकां खातीर ई-KYC ची मुदत 30 एप्रिल मेरेन दिल्या। पूण कितल्याशाच जाणांक अजून ह्या येवजणेची माहिती लेगीत मेळूंक ना। हाका लागून हे येवजणेची मुजत वाडोवची आनी जागृताय करपाची मागणी थळावे करतात। राज्य सरकारान पुराय डेटा मेळोवपाक लागून रेशन कार्डां खातीर येवजण आंखल्या। रेशन कार्डार जांची नांवां आसात तांणी ई-KYC करपाचे सक्तीचे केला। आता हे ऑनलायन पद्दतीन केला, पूण जांकां हे करपाक येयना वा शक्य ना तांणी कितें करप, लोकांनी प्रश्न केला। आज गोवा 365 तुमकां दाखयता की जी KYC करपा लायल्या रेशन कार्डा खातीर ह्या KYC ची जी डेडलायन आसा ही ह्या म्हयन्याच्या एप्रिलाच्या लास्ट 30 तारीख म्हणल्यार आसा। आनीक सद्याक जर जे कडेन आमी इन्फॉर्मेशन काडले थंय जर गेले जाल्यार KYC म्हणटा तें जालना, कित्याक ही सेंट्रल गव्हर्मेंटाची जी स्कीम आसा ही स्कीम सद्याक सेंट्रल गव्हर्मेंटान लॉन्च केल्ली कडेन आसा की कितले बिओ पॉवर्टी लायनीर आसात, कितले पॉवर्टी लायनीर आसात हेजे खातीर तांचो एक डेटा तयार मेळचो। तो डेटा कंप्लीट थंय कॉम्प्युटरान फीड जावन उरता आनी तेजे कळची म्हणून तेंणी एक सेंट्रल गव्हर्मेंटान स्कीम काडली। पूण हांगा हेजी गांवां जे लोक रावतात हांकां आजुनूय कांयच खबर ना कशें KYC करपाचें, एक वटेन ऑनलायन करपाची म्हणून तेणी ऑनलायन एप तेणी काडले कडेन आसा। पूण जे गांवगिऱ्या वाठारांत जे लोक रावतात तेंचे फुडें तांकां ते कांय KYC म्हणटा तें कळना, तेणी वचोन करूंक पडटा। जेन्ना आमी स्थानीक लोकांक सुद्दां विचारलें तर हेचें कितें दिसता तुमकां, तुमी KYC केला ते म्हणटा आमचे कडेन थोड्या कडेन रेशन कार्ड ना। जो एक्स जिल्ला मेंबर जो आसा सातान म्हणटा तो जिल्ला मेंबर तेणी सुद्दां आजुनूय रेशन कार्ड केलें ना खंय। हेजे वयल्यान पळयात की आमी गोंयांत कितले मुखार आसा म्हण तें कळटा। ही जर KYC करतले, हे फॉर्मेट करतले जाल्यार जाणटेल्यांक कितें करपाचें, ज्या मनशाक कॉम्प्युटर कळना, ज्या मनशार बेडाचेर आसात आनी तो तेजो हेड उरता तेज्यान जर येवपाक जायना जाल्यार मुखार कितें। ज्या टायमार आमी आज ऑफिसां आयिल्ले सिवील सप्लायाच्या, पूण तितूंक जे सिवील सप्लाय ऑफिसर आसा तो मेळ्ळा आमकां, तो पणजे मिटिंगेक गेले कडेन आसा। पूण तांचे जे हे आसा तेणे आमकां पळय दाखयले कडेन आसा की हे जे आसा ते आमी काडले कडेन आसा आनी ह्या हेजे वयल्यान तुमी करची म्हणून मागले कडेन आसा तेणी। आनीक आमी एक सरकाराक आनी सिवील सप्लायाक अपील करतात की ही जी डेट आसा, ही जी डेडलायन आसा ही मुखार वाडोवची, कित्याक सगळे लोकांक जर डेटा मेळटलो जाल्यार सगळी लोकां पर्यंत ही स्कीम पावोवपाक जाय आनी हे कळपाक जाय म्हणून अवेरनस हे गरजेचें आसा आनी अवेरनस करची म्हणून लोकूय मागतात। लोक गरीब काबार जाता तितून ते गव्हर्मेंट खुशाल गरीब काबार जालो ते आनी ते तेंगेले कॉर्पोरेट टॅक्स जाला ते कोण पळय आतां ऑप्शन कितें म्हणून येता सर्वायवला पिडे कोण पळय पावोवपाक आहा तेजे एडवांटेज घेतले, गरिबां पासत कोण घालना। आतां पळयता मुगेल्याचे मुखार रेशन कार्ड ना, ते स्कीम केन्ना कोण डिटेल म्हणटाय APL म्हणटाय सगळे ATM हाडटाय, बायोमेट्रीक म्हणटाय आनी कितें म्हणटाय कितें करपाचें। पूण ह्या लोकां पर्यंत पावला पावना न्ही, तांचे गरिबां मुगले पावना। पूण आतां जाल्यार मुगले पावता आनी तेंका रेशन कार्ड आसा, पूण आतां आमचो गरीब आसा रेशन कार्ड ना आसा। सो हें करता जाल्यार तेणी कितें करपा जाय, लोकांक अवेरनस करपा जाय, गांवांनी येवपा जाय सारकें ना ते एक पळय प्लेस दवरले पडटाय ना जाल्यार लोकल MLA मेळ म्हणटाय ऑप्शन आसा तांणी सारकें घालपा जाय। म्हाका MLA पयलीं वचपा ना पडटलो वचपाचें हिंगेल्या ते म्हणटाय आज काडपा जालें, काडप डेट जाली ऑनलायन सांगताय ते आमी ऑनलायन नेणें पडे ऑनलायन ना तेणी कितें करपाचें, ग्राउंड रुटींग गांवां येवपा जाय, सांगपा जाय, अवेरनस करपा जाय। गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकर।